भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. कीर्तना 22 80 आनी 6 उडी 10 आमकां अशें म्हणटा. साम 86 वर्स 10. म्हज्या मोगाच्या न्हू दीस आराम करता आसतना सांगात म्हणून देवाचे उतार आमी वाचया. कितें अपुर्वायचे उतार. आज हे उतराद्वारी आमकां सकत बॉल करपा मेळटा. हो दीस आज आराम करता ब्रेस्ताराचे दिसा ताची उतराची सकत आज आमी अनुभव करूंक शकता. सांगा प्रत्येक विशय म्हणटा की उतार म्हणटा की साम 86 वर्स 10 सांगाता म्हणया. कित्याक तूं एकलोच व्हरतो विस्मिता तूं करताय. तूं एकलोच देव. परतून म्हणया कित्याक तूं एकलोच व्हरतो विस्मिता तूं करताय. तूं एकलोच देव. परतून म्हणया कित्याक तूं एकलोच व्हरतो विस्मिता तूं करताय. तूं एकलोच देव. परतून म्हणया कित्याक तूं एकलोच व्हरतो विस्मिता तूं करताय. तूं एकलोच देव. वळी 11 आम भोव अपुर्वायची उतार जावं सगळी सांगाता म्हणून वळी 11 साम 86 वर्स 11 सगळी सांगाता उत्सार्याने म्हणया. तुझी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा आनी विश्वासीपणान हांव त्या वाटेन चलतलो. तुझ्या नावाची भक्ती करूंक म्हज्या काळजाक शिकय. परतून म्हणया तुझी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा आनी विश्वासीपणान हांव त्या वाटेन चलतलो. तुझ्या नावाची भक्ती करूंक म्हज्या काळजाक शिकय. आज अपुर्बायचे उतार अशें म्हणटा की तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा. तुजी वाट आज जेजू सत वाट जिवीत तुजी वाट म्हाका दाखय म्हळ्यार जेजूच्या मोगान म्हजें काळीज चिपकोवंक जाय. परतून आमी या साम 56 वर्स 9 and 10 अपुर्बायचे उतार म्हज्या फाटल्यान म्हणा. तेन्ना हांवें तुका उलो मारतास. तेन्ना हांवें तुका उलो मारतास. म्हजे दुस्मान फळोवन वेतले. म्हजे दुस्मान फळोवन वेतले. कोण कोण आमचे दुस्मान नकारात्मक चिंतना सुसायड करया
गरसोण चव्या झगडे झूज हॉट टेम्पर हे सगळं दुस्मान आज आमकां सोड फळोन दावंक जाय. परतर म्हणया तेन्ना हांवें तुका उलो मारता तेन्ना हांवें तुका उलो मारतास तेन्ना हांवें तुका उलो तेन्ना हांवें तुका उलो मारतास तेन्ना हांवें तुका उलो म्हजे दुस्मान फळोन वेतले म्हजे दुस्मान फळोन म्हजे दुस्मान फळोन वेतले म्हजे दुस्मान म्हजे दुस्मान फळोन वेतले म्हजे दुस्मान म्हजे दुस्मान फळोन वेतले. म्हजे दुस्मान फळोन हे हांव जाणा देव म्हज्या पक्षान आसा. हे हांव जाणा देव म्हज्या पक्षान आसा. हे हांव जाणा देव म्हज्या पक्षान आसा. हे हांव जाणा देव म्हज्या पक्षान हे आसा. हांव जाणा देव म्हज्या पक्षान आसा. हे हांव जाणा देव म्हज्या हे पक्षान हांव आसा. जाणा देव म्हज्या पक्षान आसा. हे हांव जाणा देव म्हज्या पक्षान आसा. सकाळच्या देवाच्या उतराची घोषण देवाची उसारता आसतना आयच्या दिवसांची अडकळ्यो हिराराय बेसराय कावचणी सलवणी नकार आत्म्या चिंतना नकार आत्म्याची पदव्यो सगळे अनकाराची काळोखाची सगळे वायट सांगल्यो आमच्या मुखल्यान रावंक जायना. रोमान चॅप्टर 8 वर्स 31 म्हणटा की जर देव आमच्या पक्षान आसा तर कोण आमच्या विरुद्ध रावंक शकता. जर देव आमच्या पक्षान आसा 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 तर नाही तो आसा. जफानिया 3:17 तो आमच्या मोद्या आसा जैत दितलो झुजारितो. त्या खातीर रोमन चॅप्टर 8 वर्स 31 म्हणटा की जर देव आमच्या पक्षान आसा कोणाच्यानच आमचेर विरुद्ध रावंक जायना. हे उतर क्लेम करायच्या दिसा कित्याक आयचो दीस आराम करता आसतना देवाच्या उतराचे बळवंत जावन ताच्या उतराच्या सक्तेचेर ताच्या उतराक होंदवून पवित्रपणे जिवीत जीवन त्या भवर्त जिवितान आज हो दीस आराम करता आसतना खंयच्याय वायट सक्तेक आमचे जैत व्हरूंक जायना. परतर म्हणे आमी उतार म्हणटा की बापरे हे हांव जाणा देव म्हज्या पक्षान आसा. 3 फावटी म्हणया हे हांव जाणा देव म्हज्या पक्षान आसा. हे हांव जाणा देव म्हज्या पक्षान आसा. हे हांव जाणा देव म्हज्या पक्षान आसा. सगळ्या पिडेच्या आत्म्याक म्हणूंक जाय आज त्यो कुडीन कॅन्सर आसा लिव्हराच्या समस्या आसा पॅनक्रिया प्रॉब्लेम्स आसा किडनी डायलिसीस आसा 3 किडनी हप्त्या 3 फावटी डायलिसीस करताय जावं फॉर ओपन हार्ट सर्जरी करचे म्हणला स्टोन आसा इवन तुझ्या काळजां ब्लॉक आसा हर एक दीस म्हणूंक जाय हे हांव जाणा. म्हज्या कुडी आयकोन घे पिडेच्या आत्म्यान आयकोन घ्या हे हांव जाणा देव म्हज्या पक्षान आसा. देव म्हज्या पक्षान आसा. हर एक दीस क्लेम करूंक जाय. मुखार म्हज्या मोगाचेर आमी वळयता साम 56 वर्स 10 भोव आपुरवाची उतर म्हणटा देवाच्या उतराची हांव स्तुती करता सर्वेस्पराच्या उतराची हांव स्तुती करता. येदर पर्यंत आमी तेच केल्ले. हे 5 मिनटां आमी देवाची परतून वाचल्या. आता हांगा म्हणटा आयकया साम 56 वर्स 10 5 फावटी म्हणया देवाच्या उतराची हांव स्तुती करता सर्वेस्पराच्या उतराची हांव स्तुती करता. म्हणया आमी देवाच्या उतराची हांव स्तुती करता सर्वेस्पराच्या उतराची हांव स्तुती करता. देवाच्या उतराची हांव स्तुती करता सर्वेस्पराच्या उतराची हांव स्तुती करता. देवाच्या उतराची हांव स्तुती करता सर्वेस्पराच्या उतराची हांव स्तुती करता. देवाच्या उतराची हांव स्तुती करता सर्वेस्पराच्या उतराची हांव स्तुती करता. देवाच्या उतराची हांव स्तुती करता सर्वेस्पराच्या उतराची हांव स्तुती करता. एक घडी आमच्या दोळ्यात दापया अपूर्वायन सकाळच्या वेळा देवाची परत वाचना ताची उतराची स्तुती केली घोषण केले आमच्या चिबेन उसारल्या म्हज्या मगरचेर आमकां सगळ्यात धैर्य बळ दिवचे उतार कालच देनपार अपूर्वाचे टेस्टिमनी म्हणली गे ह्या स्त्रीन तिच्या घोवाच्या कानान देवाचे उतार वाचले होप सोडल्या कुडीक डॉक्टर म्हणालो लोगी ए ग्रेट मेरिकल देवान केला संसार डॉक्टर जावं संसार वस्तू आमचे हात सोडतात जावं देव आमचो हात धरता. संसार हात सोडल्या वेळा देवान आमचो हात धरचो. संसार आमकां सकयल गेल्ल्या वेळा देवान आमकां उखलचें. संवसारान आमकां कॅंडल्या वेळार तर देवान आमकां आरोन धरचें.
संवसारांत आमच्या काळजाक तपच्या तरी उतरां उरलेल्या वेळार आमची दोळ्यांत दुकां सुमयान पुसून काडची. एक घडी आमचे दोळे धांपया. बापा तुका सकाळीच्या वेळा अर्घा दिता. बापा म्हज्या काळजाक स्पर्श करचे उतार, तुझ्या मोगाचे उतार आज म्हज्या काळजाक धाण, म्हज्या काळी संतोषान भरले. सकाळच्या तुझ्या उतराची दादूसकाय म्हाका तुवें फावो केलाय. तुझ्या मोगाचो अनुभव तुवें म्हाका दिलाय. त्या तुझ्या उतरान म्हाका तुवें बळवंत केलाय. बापा अर्घा तुका, अर्घा तुका, अर्घा तुका, स्तुती तुका, वाकणी तुका, पदवी तुका. तुझ्या तसलो देवस दुसरो ना बापा. अर्घा तुका, अर्घा, अर्घा तुका, अर्घा तुका बापा. आमेन. या म्हज्या मोगाचेर एक घडी आपुरबायेची उतार आज आमी घेवया. लूक चॅप्टर 24 वर्स 13. लूक चॅप्टर 24 वर्स 13. भोव आपुरबायेची उतार म्हज्या मोगाचेर एमौसाच्या वाट्याची एक गजाल आमी एक घडी वाचची आयच्या दिसा. आणि त्याच दिसा तांचे मदले दोग जण जेरुसलेमांतावन 7 मैलां पयस आसल्या एम्माउस नांवाच्या हळ्ळेक पयन करून वेताले. पयन करून ह्या सगळ्या उतरांत 13 थावन म्हज्या मोगाचेर प्रत्येक तरेन ह्या सुवातेर आमकां कळटा सगळ्या एमौसाच्या वाट्याच्या ह्या पयणार 7 उतरां भोव आपुरबायची आसा. 7 उतरां. पयले 3 उतरां एका सायडीर, 4 उतरां आनी एका सायडीर. ही 4 उतरां आज आमच्या जिवितांत लागू जावची जावन आसा. मुखार घडल्या सर्व संगती विशांत ते एकामेका उलयत आसले. ते एकामेका 27 हांगा पळया म्हणटा की 24 वर्स 14 एकडी वाचच्या परतून पटी. घडल्या सर्व संगती विशांत संगती विशांत ते एकामेका उलयत आसले. एकामेका उलोवन आसले. मुखार अशें सांगाता उलयत आनी चर्चा करून वेता आसतना जेजू खुद लागीं सरलो आनी तांच्या बराबर सोलोंक लागलो. तांच्या बराबर सोलोंक लागलो. पूण तांकां तांची वळख मेळ्ळी पूण ना. तांकां ताची वळख मेळ्ळी ना. कित्याक म्हळ्यार ते तर्क करतले. फर्स्ट जेजूची तांकां वळख मेळूं ना. ते तर्कांतच बिजी आसले. आमचे जिवीत इतले तर्क करतात म्हज्या मोगाचेर. कितले पुढे मिसाच्या बलिदानां वेता, आराधना भाग घेता, खऱ्या जिवंत जेजू क्लेम करून ताची सकत अनुभव करूंक आमच्यान जायना. आमची मायंड, आमची चिंतना तर्कांतच बिजी आसात. ते ओन्ली तर्क करचेरच आसले. फर्स्ट पॉयंट जावन आसा वळी 16 म्हणटागी पूण तांकां ताची वळख मेळ्ळी ना. कित्याक म्हळ्यार तांचे दोळे बांदल्या बरी जाल्ले. फर्स्ट पॉयंट बरें नोट आउट करा. कित्याक म्हळ्यार फर्स्ट पॉयंट जावन आसा तांचे दोळे बांदल्या बरी जाल्ल्या कारणा खातीर जेजूक ते वळखोंक तांच्यान जावं ना. तांचे दोळे बांदल्या बरी जाले. तांचे दोळे ह्या संवसाराच्या राटावळीन जावं जायत्या तर्कांत, झगडेन, झुजान, अस्कतकायन, असमाधानान, सवयेन, ह्या सोलवणेन जावं नेगेटिव्ह चिंतनान आमचे दोळे बांदल्या बरी जाला. जावं आमचे दोळे बांदल्या बरी जाला. कित्याय पुटी म्हज्या मोगाचेर आमी मागता. आमी कितल्या लोकांचो भावार्थ हे 4.5 वर्सां जावन येवकरिस्तान जेजू आराधनान पळयलो की कितल्या भावनेची काळजां मना बदलाली. कित्याक खरी सकत दैवीक सकत हर एक दिसा मिसाच्या बलिदानांत थाव म्हज्या मोगाचेर हांगा तांचे दोळे बांदल्या बरे जाले. सेकंड पॉइंट आमकां अशें म्हणटा की वळी 17 आमी वाचया. जेजून तांकां विचारले तुमी चलता कसल्या संगती विशांत उलोवन तर्क करीत आसल्या तर तर्काद्वारे तुमचे दोळे बांदल्या बरे जाला. तुम्ही कंटिन्यू तर्क करनासल्यात मुखार तवळ ते थंयच रावले. तांची तोंडां बावली. 3 हांगा गणिता पळया. एक ती तर्कान बिजी आसली. सेकंड तांचे दोळे बांदल्या बरी जाले. तिसरे तांची तोंडां बावून आसली. ही 3 गणित आमच्या जिवितांत नात. म्हज्या मोगाचेर पळया जायत्या कोर्टान केस तर्क करता. काजारा जिवितांत तर्कांत आमी बिजी आसा. भुरग्यांमध्ये, आवबाबामध्ये, गोबायलांमध्ये समाधानच नातल्या बरी. बिजनेसांत आनी खंय आमी ओन्ली संवसाराच्या तर्काच्या राटावळ्यांत आमी सांपडल्या. दुसरें म्हज्या मोगाचेर आमचे दोळे बांदल्या बरी जाला. जायत्या पोटी
कित्याक हांव सर्गीता देवान येयलो जीव उंडो म्हण हर एका मिसाचें बलिदाना कित्याक आमकां सकाळीचो वेळ आसता कित्याक आमी 1 म्हयनो हर एक सकाळी मिसा वेतलो त्या येवकरिस्तान जेजूक हांव घेतलो आनी त्या जेजूर उलयतलो म्हाका कित्याक आमकां हक्क आसा मॅथ्यू 7:7 तुमी मागोवंक जाय जॉन 14:14 म्हजें जें कितें मागतात तें तुमकां मेळटलें जेन्ना म्हज्या मोगाचें उंडो मास जाता आसतना वायन रगत जाता आसतना सम्या म्हज्या पुताचे समस्या घेवन हांव आयला म्हज्या पुताची सोलवणी घेवन आयला म्हजे दुयेंस सैरीक मेळून हांव घेवन आयला आज तुवें म्हज्या कुटुंबांत हें बदलावण हाडूंक जाय कित्याक हक्कान हांव मागता कित्याक तूं म्हजो स्वामी तूं म्हजो सोडवंदा तुवें म्हणलें तुमी म्हजी साकोर न्हय हांव तुमकां इश्ट म्हणटा इश्ट तर इश्टा आमच्या समस्या आमच्या समस्ये परिहार दी आमच्या सोलवण तांकां सोडय आमचे कश्ट तांकां सोडय आज हांव बाचाविला पळय 100% म्हज्या मोगाचें आमच्या मागण्यांक तो जेजू जबाब दितालो आमी हर एक दिसा हक्कान जेजू लागीं मागूंक जाय हक्कान जेजू लागीं मागूंक जाय थोड्या फावटी आमकां डावट जाता की जायना की जाता की जायना की हर हक्कान आमी जेजू लागीं मागूंक जाय मुखार या म्हज्या मोगाचें लूक चॅप्टर 24 वर्स 27 एकडे लूक चॅप्टर 24 वर्स 27 एकडे वाचचे आमी उपरांत मोयचेतान सुरू करणं उपरांत मोयचेतान सुरू करणं सर प्रवाद्यांनी आनी सगळ्या पवित्र पुस्तकी आपणा विशयान बरयलां ते ताणें तांकां विवारून सांगलें सगळे जेजून तांकां विवारून सांगले 24 वर्स 32 वाचचे एकडे बरे आमी तवळ एकामेका ते म्हणूंक लागले तवळ एकामेका पवित्र पुस्तकाची उतराचे सगळो अर्थ जेजू तांकां वाटेर वतना सांगता आसतना हर एक दिसा पवित्र पुस्तक तुम्ही वाचता आसतना हर एक दिसा मिसाच्या बलिदानान ह्या जाग पवित्र पुस्तक सांगता आसतना शर्माव दिता आसतना म्हज्या मोगाचें वर्स 32 आमकां अशें म्हणटा की तवळ ते एकामेका म्हणूंक लागले वाटेर तो आमचे लेगीत उलोवन आसता आसतना आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ सांगता आसतना आमचे काळीज आमचे भितर पेटतले न्ही आमचे भितर पेट्टाले पवित्र पुस्तक म्हज्या मोगाचें सिंपल न्ही पवित्र पुस्तक दैविक उसो पवित्र पुस्तकाचे उतरात सांगता आसतना आमचे काळीज पेट्टाले पहिले 3 विषय सांगले हांवें तुमकां आतां परतून 4 विषय एक लूक चॅप्टर 24 वर्स 27 एक लूक चॅप्टर 24 वर्स 32 आता पळया लूक चॅप्टर 24 वर्स 29 एकडे वाचचे आमी पूण ताका तांणी पारातून मागले म्हणले की आमचे सांगाता राव जेजूक सांगले की कित्याक तूं वाचता पवित्र अर्थ सांगता आसतना आमची काळजां लासूंक सुरू जाली त्या खातीर तुवें खंय वचची गरज ना आमच्या सांगाता तुवें रावोंक जाय हर एक दिसा आमी सांगूंक जाय जेजू तुवें आमच्या सांगाता रावोंक जाय आज बायबल वाचते वयसला तुझे काळीज आज ते उच्यान पेट्टा आसतना तुवें म्हणूंक जाय जेजू आज तूं म्हज्या सांगाता राव जेजू आज म्हाका इंटरव्यू वचूंक आसा जेजू एक विसा एप्लाय करूंक वचूंक आसा जेजू आज म्हाका ऑपरेशन आसा जेजू आज म्हाका मेडिकल टेस्ट आसा जेजू तुवें म्हज्या सांगाता रावोंक जाय आता पळया लूक चॅप्टर 24 वर्स 30 आणि 31 चौथे ऐका आमी उपरांत तांच्या सांगाता जेवणार जेजू जेवणा आसतना ताणे जेजून उंडो घेतलो अर्घा दिवन तो मोडलो आणि तांकां दिलो तेदवा तांचे दोळे उक्ते जाले उंडो मोडलो आणि जेजून आपल्या शिसांक दिता आसतना तांचे दोळे उक्ते जाले म्हज्या मोगाचें हर एका मिसाच्या बलिदाना तो उंडो मोडटा आसतना आमच्या मोतीर पडले धांपण आमची मोत बंद जाली मोती हर एका मिसाच्या बलिदाना उक्ती जातात हर एक मिसाच्या बलिदानान म्हज्या मोगाचें आमची दारूण जाल्ली काळजां उक्ती जातात उंडो मोडटा आसतना जेजून तांचे
दोळे उगते गेले आणि जेजू म्हूण त्या दाळा ती वळखूंक लागली. मोगाचेर मीस एक सिंपल नाही, म्हज्या मोगाचेर स्वयं जेजू आमच्या काळजांत येता. हर एक आराधनाक हर एक केदळ टाइम आसा, वसा तुमच्या फिरगेचे, बसा ताबरनाकला मुखार आणि आराधन करा, आराधन करा. जायते स्वताचे सक्रमेंत चापल आसात, नाजाल्यार तुमच्या इगर्जेक दार उक्ते आसता. वसा आणि त्या इगर्जेन त्या चापलांत इवन नाजाल्यार ताबरनाकलांत वसा. सम्या जिवीत दिवस उडव तूं ह्या ताबरनाकलांत आसाय, ह्या सक्रमेंतांत आसाय. टाइम आसता आसतना इवन वेगी उठलात तुम्ही, इवन काम ना 7 वरां पर्यंत जांफ्रो इल्ले पयसो आसा, एक 20 रुपया कसकन एक मिसाचें बलिदान तूं भाग घेवन त्या मिसाच्या बलिदानां सगळो दीस तूं तुज्या भुरग्यां खातीर, तुज्या कुटुंबा खातीर न्ही मिसाक वयचें येवचें न्ही, त्या मिसाच्या बलिदानाक उडो मोट्टा आसतना ते जेजूक तुवें पळोवंक जाय, जेजूक तुवें पळोवंक जाय. म्हज्या मोगाचेर आस्तांव त्या येवकरिस्तान जेजू थंय आमी पळोवंक जावंक जाय. आमची नदर आमी ताचेर आमी लावंक जाय, ताची सकत आज आमी अनुभव करूंक जाय. आमच्या दोळ्यांत आमच्या जेजू आमकां जण एकल्यांक आपोवन आसा ह्या वेळार, ताची दैवी सकत अनुभव करूंक, ताची दैवी काकूत अनुभव करूंक आज जेजू म्हणटा की मॅथ्यू 11:28 ये म्हज्या पुता, ये म्हज्या पुता. आयजाया चॅप्टर 1:18 ये बस, हांव तूं भासाभास करया, हांव तूं भासाभास करया. आज हांव तुजी वाट पळोवन आसा, ये ये ये. आज हांव तुज्या मोतीर पडलें सगळें दापण पयस करतालो. आज ती सकत, आज ती सकत, आज ती पदवी, तर जेजूची सकत आमी जण एकल्यांनी अनुभव करची. कित्याक ताचे उतार आमी कंटिन्यू उसारला उसारला उसारला. मातेवाक आपोवन दिलो जेजू, तो सुका कट्ट्यार आसा गी हे कितें करता ते पळय नासतना मातेव हे म्हज्या फाटल्यान. परतवरा सांपडल्या स्त्रियेक जेजू म्हणटा गी ताणी कोणेय तुका फातरो ना गी, हावी ना हावी ना हावी ना. आनी मुखार बाता करिनाका. जाकेबाच्या घरा वचून जेजू म्हणा लागलो की ह्या घराक बाचावी मेळ्ळा, ह्या घरात साल्वस्व मेळ्ळा. आज म्हज्या मुखाचेर म्हज्या आनी तुज्या जिविताक एक वाट, एक नाव. दंतकृत्यान 24:12 ते नाव जेजूचे, जेजूचे, जेजूचे. हर एक दीस, हर एक दीस त्या जेजूक आमी अनुभव करूंक जाय. एक नाव सुटकेचे, बाचावेचे, आशिर्वादाचे, सडवणेचे, बेसामाचे. आज तुझ्या आनी म्हज्या मोतीत पडली सगळी धापण आज पयस करचे. जांफ्रो म्हज्या मोगाचेर जायते पटी कोणाच्या उलोवण्यान भुलोवन आमची मोत धांपून लाखा लाखान आमी होगडयला. जांफ्रो जांफ्रो आमची आस्तच कोणा बरोवन दिला. जांफ्रो जांफ्रो वायट संबंध, वायट सांकळेक जांफ्रो गोबायला मोगार आसूं दी, खंयच्याय एका नाकार अज्ञाच्या उलोवण्याद्वारे आमी आज कुटुंबाच्या मोगातार विंगड वचून देवसराच्या सांकळेक सांपडला. जांफ्रो आज जेजू ह्या सकाळच्या वेळार जण एकल्याक आमकां आपोवन आसा आनी म्हण ह्या वेळार जेजू आपयता, लेरा जॉन्सन हर एकल्याक जेजू आपोवन आसा. आज नाकार अज्ञाची पदवी तुका सोड नसून दी. सकाळचे आळसाय, सुसायडाची चिंतना, दबदबाची चिंतना, वायट वृत्तीची चिंतना, आळसायची पदवी जिवितान काम करिना जावं दी. तुवें सुडसुडी जावचो दीस, तुवें सुडसुडी जावचो दीस, तुवें जेजू अनुभव करचो दीस, तुवें जेजूचे नदर लावन ताची सकत अनुभव करचो दीस, ताची उतरां बळवून जावचो दीस. जेजू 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 तुझ्या स्पिरितान आमकां भर, सगळ्या सांकळ्यांतल्यान आमकां सुटकाला पळय. जेजू जेजू आमकां आशिर्वादीत कर, बेसांवांनी भर. आमच्या दोळ्यांतले दुकां पुसून काड, आमचे कश्ट पयस कर. कोण आयसीयूत आसा, ऑपरेशन आसा, व्हेंटिलेटर आसा, डायलिसीस आसा, केमो आसा, जेजू
असले पिडेस तांचे भितर असले सगळे सांगळ्यो ताका सोडणं सुदी आशीर्वाद देवाने उद्या वेळा खंचाय घडये फुलो दिल्यारी दक्षिण जेजू लागी आसा खंचाय घडये फुलो दिल्यारी दक्षिण जेजू लागी आसा खंचाय घडये तो उलो मार तुझो जेजू तुझ्या लागी आसा तुझ्या लागी तुका आयज जाणांच्या शिसाच्या मदली इराराय पयस करूंक ह्या मोसाच्या वाटेर जेजूय सलास गेलो आज तू खंतीन बेजारायन समस्या नसे जावं फुरो तो जेजू म्हणटा पुता स्टीवन तुझ्या सांगात हांव चलोनच येता तूं भिया नाका हांव तुज्या पक्षान आसा म्हज्या मोगाचेर देवाच्या उतराची बळवोन सकत आज अनुभव करता आसतना हांगाशी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया देवाक अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. फातिमा म्हणली बहीण वकलतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ते म्हणटा म्हज्या भावाक ओपन हार्ट सर्जरी जावची आसली आनी ती सर्जरी मस्त क्रिटिकल कंडिशनाची जावन आसली. ताका डॉक्टरांनी 48 hours टायम दिल्लो. त्या वेळार म्हाका कितें करचें म्हणून कळनातलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी व्हडा भावार्थान वसार नासल्यांव आनी देवाच्या दयेन ताचें ऑपरेशन बऱ्या तरान जालें आनी आतां ताका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. इतलें व्हडलें आजाप केल्लें धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. लोरिना म्हणली बहीण लंडन तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांव प्रेग्नेंट जावन आसली आनी म्हजी प्रेग्नन्सी मस्त क्रिटिकल जावन आसली. हर एका स्कॅनिंगा वेळार म्हाका मस्त भिरांत दिसतली. देवाचेर पातयेनी दवरून हांव स्कॅनिंगाक वयतली. म्हजे सगळे स्कॅनिंग नॉर्मल आयले. तरी पूण म्हजे लास्ट स्कॅनिंगांत डॉक्टरांनी भुरग्याचें पोट व्हड आसा, तुका ऑपरेशन करीचें पडटा म्हणून सांगलें. त्या वेळार हांवें देवाचेर पातयेनी दवरली. देवाच्यान असाध्य जाल्लें खंयचेंच ना म्हणून हांवें चिंतलें आनी उपरांत हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान वसार नासली आनी देवाच्या दयेन म्हजी नॉर्मल डिलिव्हरी जाली आनी हांवें आतां एका चेरक्या भुरग्याक जल्म दिला. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. म्हज्या मोगाचेनो ह्या सकाळीच्या वेळा डॅनियल चॅप्टर 6:27-28 आमी जण एकले सांगात उसारया आनी म्हणया कित्याक तो जिवंत देव ससनाक तो जियेता ताच्या राज्याचो केदीस नाश जावचो ना आनी ताच्या राजवटकेक अंत आसचो ना. तो निवारता आनी सुटका दिता. सरकार आनी पृथ्वीर तो खुणा आनी अजापा करता. कित्याक ताणें दानियेलाक सिंहाच्या घासांतलो सोडयला. कित्याक ताणें दानियेलाक सिंहाच्या घासांतलो सोडयला. तर म्हज्या मोगाचेनो कित्याक दानियेलाक सिंहाच्या घासांतलो ताणें सोडयला जाल्यार म्हाका आनी तुका आयच्या दिसा सगळ्या संकळेतावन बंदडातावन बनगणितावन नकार आत्म्याच्या पदवेतावन आळसायतावन असमाधानातावन खंतीतावन भिरांतीतावन अस्कतकायतावन तसो जेजू आज म्हाका आनी तुका सुटका आनी सडवण लाभयतलो. हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. नॉर्बर्ट म्हणलो भाव दुबय तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा म्हाका किडनी स्टोन आसलें आनी 5 दिसां तावन तें म्हाका मस्त दुखतलें. हांव सदांच 3 ते 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसलो आनी कालच्या दिसा हांव रोडोन आराधना वेळार मागोन आसलो आनी देवाच्या दयेन आज सकाळीं म्हाका खंयचेंच दूख नासतना म्हजे 3 स्टोन भायर आयल्यात आनी ऑपरेशनाची गरज ना म्हणून डॉक्टरांनी म्हाका सांगलां. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या दुवेची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या दुवेक ब्रेस्टांत लंप्स आसले आनी त्या वेळार हांव मस्त भियेल्ली आनी हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव व्हडा भावार्थान वसार नासली
आनी म्हजें धूव मंगळूरच्या हॉस्पिटलाक टेस्ट करूंक गेल्लें आनी त्या वेळार डॉक्टरांनी रिपोर्ट आयिल्ल्या मागीर भियोवची खंयचीच गरज ना, तें नॉर्मल म्हणून सांगून 3 म्हयन्याची वोकाद ताका दिला. त्या खातीर धन्यदेवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. बघाचनो आज आम्ही वाचले लूक 24 एमॉसाची वाट 7 ओळी आपुरबाईची आमच्या काळजांत ती आज दवरया आणि त्या उतराप्रमाणे आयचो दीस आम्ही आराम करूया. अनाउन्समेंट केल्ल्या प्रमाणे आज ब्रेस्तार जावन आसा. 4 ब्रेस्तारां आमच्या फिरगजेन सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च सांजे 7 वरां तो 6:30 तो 7 मीस 7 तो 9 वरां डेलिव्हरन्स सर्वीस आसा. म्हज्या मगाचनो पवित्र 7:10 आम्ही सक्रमेंट एक्सपोज करतले. 9:15 वरां पर्यंत आराधन कर येवकरिस्तीचे माग्या सगळे सांकळे तो समस्या तो आमकां सोडय म्हणून. दनपार 3 तो 4 लाईव्ह जावंक आनी 4 वरां सक्रमेंट परतून आमी भायर दवरतले. 6 वरां पर्यंत कावन्सिलींग आनी विनवणी ह्या सुवातेर आसतली. म्हज्या मोगाचनो अनाउन्समेंट केल्ल्या प्रमाणे सेंट अँटनी चर्च मल्लाड मालवणी सेंट अँटनी चर्च मल्लाड मालवणी ओपन आउटरीच ग्राउंडाक म्हज्या मोगाचनो फाल्यांच्या दिसा 29 सांजे 6 वरां तो 10 वरां पर्यंत हांव एंटायर टीम आनी म्हज्या मोगाचनो जायते याजक आनी त्या सुवातेर आसतले अर्गा वाकाणी मिसेचें बलिदान शिकोवन आनी पवित्र सक्रमेंट विशेष आराधन तुमच्या गरजे खातीर पिडेस्तां खातीर कश्टतल्यां खातीर विशेष मागणे हे या व्हडा संख्यान आनी सुमेची दैवीक सकत आमी अनुभव करया. तशें 30 आनी 1 तारखेर त्याच सुवातेर फादर रॉब गालिया म्हज्या मोगाचनो तुमकां कळीत आसा एक बरो नांवार्थीक प्रिचर आनी जायते युवा जाणांची काळजां म्हणून शिकला. हे ओपन कन्वेन्शन इंग्लिशान ह्या 2 दीस आसतले ते तांतूय तुमी भाग घेवंक जाय. तशेंच म्हज्या मोगाचनो अनाउन्समेंट केल्ल्या प्रमाणे मेरी हेल्प ऑफ क्रिश्चन चर्च नायगांव इश्ट त्या सुवातेर 30 तारखेर आमचे नायट विजील आसतले. हे तरणाट्यांनी मांडून हाडला. परतून म्हणटा 30 तारखेर शनिवाराच्या दिसा राती 10 वरां तावन आयतारा सकाळी 5 वरां पर्यंत हे सगळे युवा जाणांच्या मुखेलपणाखार हे दळ जायती नांवाची रजिस्ट्रेशन त्या सुवातेर आयला. आनी कोणे येवंक जाय 9167067006 तुमी व्हॉट्सअप करा. थंयतून नार्लासुपरा नायगांव म्हज्या मोगाचनो वसाय इवन विरार इवन बैंदर दहिसर या व्हड संख्यान सगळी रात आमी सोम्या सांगता खस करया विशेष पेकोणीच्या मागणे आनी सगळे आमच्या कश्ट खातीर मागया. येवकरिस्तान जेजू थंय आमी बळवून सावरवया. सांगा एकामेका तरणाट्यांक भुरग्यांक त्या सुवातेर घेवन या. तरणाट्याचे अपूर्वेचे प्रेज एंड वर्शीप कित्याक ताणी मांडून हाडला. अपूर्वेचे प्रेज एंड वर्शीप आसतले. ट्रान्सलेट इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी. सांगा एकामेकाक या व्हड संख्यान सोमेची दैवी सकत अनुभव कर. म्हज्या मोगाचे दनपार 3 तो 4 विशेष आराधना भाग घेया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. कोडयाळटावन एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या घोवाक एक विजा फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी व्हडा बावार्थान विचार नासल्या आनी देवाच्या दयेन म्हज्या घोवाक आतां एक विजा फावो जाल्या. त्या खातीर धन्यदेवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. सिंड्रेला डिसोजा म्हणली बहीण मुंबयतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका शेळीची एलर्जी आशिल्ली आनी सदांच सकाळीं म्हाका शेळ जाताली आनी कंटिन्युअस ती शेळ आशिल्ली. त्या खातीर हांव सदांच 3 तो 4 वरांच्या पवित्र सक्रमेंताच्या आराधना वेळार व्हडा बावार्थान हांव मागून आशिल्ली आनी आतां देवाच्या दयेन म्हाका संपूर्ण पेकोवणी फावो जाल्या. त्या खातीर धन्यदेवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या भावाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो भाव भायल्या गांवांत काम करनासा आनी ताका कठीण शेळ आनी ताप आशिल्लो आनी त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच व्हडा बावार्थान विचार नाशिल्ल्या आनी आतां देवाच्या उतराच्या सक्तीन म्हज्या भावाक संपूर्ण पेकोवणी फावो जाल्या. त्या खातीर धन्यदेवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांव म्हज्या 2 एग्जामांत फेल जाल्ली आनी म्हाका गोत आशिल्लें हांवें तांतूं बरेंकन बरयलां म्हणून
आनी हांवें म्हजे पेपर रिवॅल्युएशनाक घाल्लें आनी रिवॅल्युएशनाक घालून जाल्ल्या उपरांत हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव व्हडा भावार्थान सदांच उसार नासली आनी थोड्या दिसां मागीर म्हजे रिजल्ट आयले आनी आतां म्हजे पुरा पेपर्स क्लियर जाल्यात. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळीज संतावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू.